हो पळय आतां पळय पळय कितें जाता तें पळय आतां ह्या खड्ड्यान आतां ह्या हो पळय आतां पळय पळय कितें जाता तें पळय आतां ह्या खड्ड्यान आतां ह्या हें पळय आतां आं आतां तुमची रिक्षा त्रास येणार पळय सगळे खड्ड्यान तो पडलो हांव पडलो हे पळय हे खड्डे हे कितें म्हणटा खड्डे ह्या तूं हे पडपाचें आतां आमी हांगासर आनी मरपाचें आनी कितें हांगा तुका आतां हें येयल्लें आसा तेंच सांगपाचें सगळ्या शेखर बायनूच सांगूंक जाय तुमकां दिसना हांगासून येतना कोणाक कांयच दिसना तेवटेन मायकल लोबो हांगासून केन्ना वचना जोशवाक दिसना हे हांगासर आतां बोणगेची जात्रा येवपाची आहा तेच्या पयलीं तरी हें करात नाल्यार फाल्यां सगळें पडो न्ही आनी ते बोणगेचेर देवळाक पळयतना घालून एक आनी मरो न्ही म्हणून हें बेगींतल्या बेगीन थंय एक आसा एक हेवटेनूय आहा केदी व्हडले होणके आतां हे पळय बानगडी हे अशेंच बानगडी जावपाचें आहा ह्यो त्या खातीर बेगींतल्या बेगीन हें करपाचें तुमी थँक्यू तुमी म्हाज्या फुड्यान ऐश्वर साळोकर आहा सोशल एक्टिविस्ट तेजी डेलीची वाड ही ताका विचारया आतां ह्या खड्ड्या बद्दल कितें म्हणटा तें आमी प्रेझेंट बोडगेश्वर देवळा कडेन आसा आनी हांगासर खुबशे एक्सिडंट जाता कित्याक सांग हे वोणे जे आसा पळय इतले डेप्थान आसा आनी समटायम्स ताका फुडलो जो कोण टू व्हिलरवालो वयता आनी फाटल्यान जर गाडी घेवन येता ताका दिसता कितें सांग हो रस्तो आहा पळय तो हायवे म्हणून फास्ट स्पिडीन धरता जशें वोणे आयलें की फुडलो टू व्हिलरवालो स्लो जालो की फाटलो येता आनी ताका ठोकताना वयता फाटल्या दिसांनी हांगासर कितले एक्सिडंट रक्तां व्हांवली खूब कितें जाता घटना घडटा रातचे दिसाचे ओके दिसाचे दिसता पण रात जाले की हांगासर जेन्ना लायटी आसना आनी प्रॉब्लम जाता क्रिएट त्या टायमाचेर खंयचीच ऑथॉरिटी एक्ट करना इवन पुलिसांक जाल्यार ते म्हणटा आमकां लागना PWDक लागता ब्लेम गेम चालू आसता पण फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां की आमच्या गोंय राज्याच्या CMन डॉक्टर प्रमोद सावंतजीन सांगलेलें एसेंब्लीन जेन्ना सेशन चालू आसलें तेन्ना की 1 नोव्हेंबर मेरेन एक सुद्दां खड्डे खंय हांगासर दिसचे ना म्हणून आतां खड्डे खंयचे दिसचे ना तें आमकांच कळना कित्याक लोकांक घातल्या बुचकाळेन हाणें आनी हे खड्डे तर हांगाच दिसता कित्याक हें वोणें ह्या वोण्यांनी आमी लोक पडटात हातपाय मोडटात थोड्या भुरग्यांचे अक्षरशः जीव गेल्ले आसा खुबश्या वाठारांनी आमी पळयलां की भुरगे गाडयो फास्ट चलयतात एक एकदां कळना तांकां स्कीड जाता थोडे जाण पडटात एक्सिडंट जावन मेले भुरगे पण म्हाका दिसता खंय तरी ह्या सरकाराक आमच्या लोकांची आमची जिवाची ताका परवाच ना कशी आनी PWD इज कनेक्टेड विथ द हेल्थ मिनिस्ट्री कित्याक सांग जेन्ना हातपाय मोडले न्हू आमकां हॉस्पिटलांनी घेवन धांवता हॉस्पिटलान घेवन धांवले की आमकां फार्मसीनी वयचें पडटा फार्मसीन आमकां पयशे भायर काडचे पडटा थंय गेले की थंयसरले घेवन सगळे म्हणजे जवळ जवळ अक्षरशः मनशाक आमकां खंयच्याच वाटेनसून हो सरकार जगपाक म्हणटा तो दिना अशें दिसता ह्या वोण्यां खातीर कित्याक सांग आज आमी इतलो टॅक्स पे करता आमचो टॅक्स वता खंय आमी जे आज इतले पयशे भरतात टॅक्साचे हितून एक भिकारी सुद्दां आपूण 4 आण्याचे फारीक करता कित्याक सांग एक जर 1 रुपयाचो शॅम्पू सुद्दां जर घेतलो जाल्यार 18 पयशांचो टॅक्स ते इन्क्लुजीव ऑफ ऑल टॅक्सीस तितून वता जाल्यार हो पयशे जे सगळे पळय सरकाराच्या तिजोरेन येता आनी जे टॅक्साच्या टॅक्सांसून जितले डिपार्टमेंटां हांगासर डिस्पोज जाता तो पयसो खंय वता आतां फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां की पर्रा थंयसर गव्हर्नर येवपाचो आसा थंय रस्त्याक कांयच जावंक ना पण तरी सुद्दां तेंच्यांनी थंयसर धरून कार्पेट घातले रस्त्याक म्हणजे तुम्ही थंयसर डांबरीकरणाच्या वेळी डांबरीकरण करता न्ही हे वोणे आसा थंय फुडें वोणे आसा थंयसर धरले आनी अक्षरशः थंयसर बेश्टे पॅचीस आसा पळय तेजेर व्हेले आनी डांबर व्हरून आपटला धरून म्हणजे फ्लॅट करूंक जाय फ्री फ्लो आसता पळय एज पर रूल तो तेंच्यांनी ऑबे करूंक ना रुल्स सो हे सगळे जे आहा ते लोकांक त्रास जाता आनी हे वोणे केन्ना कोणाच्या ल्हान भुरग्याचो जीव वचसर रावला कोण प्रेग्नंट बायल पडोंक जाय म्हणून रावल्या काय कोण हँडिकॅप पडोंक जाय म्हणून रावला कित्याक लागून रावला सरकार खंय तरी अक्षरशः आमच्या जिवा कडेन खेळटा आनी खेळ करचो न्हू ही रिक्वेस्ट करता सरकाराक आज ज्या प्रमाणे तुमी स्कॅमा बस्ट करता न्हू हे बीन एक स्कॅम काय दिसता कित्याक सांग रस्ते कितली वर्सां जाले एवरी इयर पावस आयलो की हांगा वोणे स्टार्ट ताज्या पयलीं तुमी करतात आनी पावस नासतना तुमी करिना हांगासर तो वोणे पडले सगळे वाटेन वोणे आसा म्हणजे भायरसून तुमी फक्त दाखयतात आनी बडायो मारतात ते एसेंब्लीन बसोन की आमी हे करतले ते करतले अक्षरशः CM म्हणटा तो कांयच करूंक पावना हो CM खंय तरी फेलियर कसो दिसता आनी हांव CMा कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन जे PWDचे आहा पळय हांगासर ऑफिसर्स बसलेले म्हापसा तांकां डायरेक्शन दिवचें की हे वोणे जे आहा ते बेगीन पुडचें म्हणून कित्याक पर्यटक हंगामा स्टार्ट जाल्लो आसा आनी आमची एरिया जी आहा पळय ती कलंगूट अंजुना वागातर ह्या सायडीक सगळ्या वाटेन कनेक्टेड जाता खड्डे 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 म्हापशान सगळ्याक आतां खड्डे वाडलेले आहा खड्डे आजून पर्यंत बंद जावंक ना आतां थोड्या कडेन तेंच्यांनी आतां पॅचीस मारपाक स्टार्ट केला म्हणजे कांय फायदो ना हो जो रोड आहा म्हापसा कलंगूट रोड आमचे श्रीदेव बोडगेश्वर टेम्पलान जी एंट्री आहा थंयसर हांगासर एक व्हडलो खड्डो पडलेलो आहा होणको पडलेलो आहा एक फोणकूल पडलेले व्हडले
सामकें डेंजरस आहा. तशेंच हांगासर आनिकूय आहा, एक फुडें आहा पळय हेवटेन, तशें हांगा एक आहा पळय हेवटेन. हे एक फुडें दिसता तुमकां. लागीं लागीं चार खड्डे बरे व्हडले हांगासर आहा लागीं लागीं. हो पळय आतां, पळय पळय कितें जाता तें पळय आतां ह्या खड्ड्यान आतां ह्या